ढवळीकर जो सांगता की BLO रिस्पॉन्सिबल आसा हे जे वोट चोरी प्रकरण जे चल्लां ते ढवळीकर हे सारकें उलयल्लो आसा की BLO आसात आनी तेन्ना तेजी बायट आयकली तेणी काँग्रेसचे मेन्शन केले की कर्नाटकान कोणाचो सरकार आसा आनी ते BLO आहा ते काँग्रेस सरकाराच्या अंडर आसा सो तेंच्यांनी कंप्लेंट करपाची न्हू म्हणून आनी तेंच्यांनी ते कॅन्सल करपाचें म्हणून सगळेंच इलेक्शन कमिशन करिना म्हणून। पूण ढवळीकराक सांगपाक सोदता की ह्या सगळ्याचेर नजरी इलेक्शन कमिशनूच दवरता। आमी 2021 2020 आनी 21 ह्या वर्सा आमी आमचे मतदारी कॅम्पेन केल्ली। आमी फोंड्याची शापूरची अशी कितलीशीच मतां आसली मायग्रंटांची ती कॅन्सलेशनाक घातलेली, आमी ती कॅन्सलूय केली। ह्या ढवळीकराक सांगपाक सोदता की आतां तूं सरकारान आसा आनी गोंयान BLO सरकारा कडेन आसा, तुज्या सरकारा कडेन आसा आनी तूं कितलीशीच वर्सां तूं फक्त सरकारानूच आसलो जाल्यार आयज गोंयान जी ड्युअल वोटींग कार्डां जाली ना जाल्यार जी घोस्ट वोटींग कार्ड आसा पळय ती वोटींग कार्डां कशी जाली, त्या BLOचेर तुजो कंट्रोल कित्याक ना, तुज्या सरकाराचो कंट्रोल कित्याक नासलो, हेचें उत्तर तुवें दिवपाची गरज आसा। आयज शापूर बस्ती ही इल्लीगल बस्ती ती मोडलेली आसा, थोडी घरां मोडलेली आसा, थोडी उरला, तेतूनय तूं सांगता इल्लीगल वोटींग कार्ड आसा जाल्यार तुवें हेचेर कंप्लेंट घातला काय? तुवें तुजी थंय पंचायत आसा बांदोरा पंचायती तुका पंचायत लागता, ह्या पंचायतीच्या तूं पंचायतीक थंय इलेक्शनाक वयता, तुजे प्रोग्राम करता जाल्यार ही इलेक्शन कार्डां जी आसा पळय ती कॅन्सल करपाक तुवें कितें केलां अजून मेरेन? कित्याक एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स आमी हेचेर कंप्लेंट घातलेले आसा, आमी कितलेशीच कॅन्सलूय केल्ली आहा। फोंड्या मतदारसंघान तुजो कॅन्डिडेट थंयसर कंटेस्ट केल्लो आसा हेच्या पयलीं, जेन्ना तुजो हेच्या पयलीं तुजो एक कॅन्डिडेट थंय जिखूनूय येयल्लो। आयज फोंड्या मतदारसंघान ऑलमोस्ट 9 ते 10,000 मायग्रंट वोटर्स जाल्ल्या। आतां ह्या मायग्रंट वोटरांचे तुवें कितले कॅन्सल केले आनी तुजे जे कॅन्डिडेट आसा नाल्यार पयलीं आमदार आसलो तो त्या मायग्रंटा कडेन वचून वोट मागोंक ना काय? हे सगळे ढवळीकरान आन्सर करपाक जाय, कित्याक तुजो आतां जो कॅन्डिडेट आसा पळय हो कॅन्डिडेट फक्त मायग्रंटाच कडेन पडलेलो आसता। राजस्थानी, मारवाडी, कन्नडिगा, तमीळ आनीक खंयचे UP, बिहारी ह्या सगळ्यां कडेन एक्टिविटी करीत आसता। तेंची फेक वोटींग कार्डां आसा तेचेर तेणी कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या पार्टेन कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या कावन्सिलरांनी कितले कंप्लेनी घातल्या नाल्यार तुज्या कॅन्डिडेटान कितले कंप्लेनी घातल्या हें आमकां मातशें लोकांक दाखोवचें। फक्त लोकांक पिशान काडचें न्हू असली भाशणां दिवन। BLO 100% रिस्पॉन्सिबल आसात ना म्हणना आमी, पूण हेचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी ही इलेक्शन कमिशनानूय घेवपाक जाय। कित्याक हेच्या पयलीं रेव्होल्युशनरी गोन्सान जेन्ना इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेंट दिवपाक लागलेले थोडी तेंच्यांनी कॅन्सल केले आनी जेन्ना तांकां दिसपाक लागले ही चड कॅन्सल जावपाक लागला तेन्ना तेंच्यांनी कायदोच बदललो। कॅन्सल करतलो त्याच वॉर्डांतलो भुरगो जाय म्हणपाक लागले, त्याच वॉर्डांतलो भुरगो येवन तेणी कंप्लेंट घालपाची, ऑनलायन फक्त 10 कंप्लेनी घालपाचे, हें सगळें नाटक चालू केलें। सो हेका रिस्पॉन्सिबल जे आसा पळय ते इलेक्शन कमिशनूच आसा। आमचे मतदार जी आमची कॅम्पेन आसा ही परती चालू जातली, आमी लोकांक दाखयतले खंयच्या वॉर्डान कितले मायग्रंट आसा, कितले इल्लीगल आसा, कितले विदाउट हावस नंबर आसा, कितले एका घराचेर मल्टिपल रजिस्टर आसा, कितले घोस्ट आहा, हे सगळे येता त्या काळान आमी तुमकां दाखयतले। ढवळीकराक इतलेच सुचयता की तुजे ज्या ज्या जाग्याचेर कॅन्डिडेट आसा पयलीं त्या कॅन्डिडेटाक मायग्रंटांच्या ह्या घोस्ट वोटींग नाल्यार ड्युअल वोटींग कार्डाचेर नाल्यार घर नंबर नासलेल्या वोटींगेचेर कंप्लेंट घालपाक लाय। तुज्या पार्टेच्या अध्यक्षाक नाल्यार तुज्या पार्टेच्या मनशांक कोण ऑफिस बेरर आहा तांकां कंप्लेंट घालपाक लाय। तूं स्वता कंप्लेंट घाल, तूं स्वता सरकारान आसा आनी मागीर वोट चोरीचेर तूं लोकांक भाशण दी ना जाल्यार ज्ञान दी। देव बरें करूं।